Uskam villagers have expressed serious concern over the rising migrant population in the village. A meeting was held on Sunday in the village where villagers expressed concern over migrants adopting surnames of Goans. They have demanded that the police verify the documents of those migrants who have settled in the village. The villagers allege that the migrants who have adopted Goan surnames have been bringing bad name to the village by indulging in criminal activities. They appeal to the migrants not to indulge in criminal activities and appeal to the panchayat to take necessary action against the migrants for indulging in criminal activities. आनी सात आठ जाण हांगासरले म्हणजे उजगांवचे नाव दिल्ले आसा. एक्चुअली ते उजगांवचे धू आउटसायडर येवन रावल्ले आसा हांगासर. सरनेमां चेंज केल्लीं आसा तेंची. आनी एक्चुअल चोरी जाता भलतेच खंयचे तरी येवन नांव येता उजगांवचे ते जावपाक जायना. तेका लागून काल एक आमी तिसकावी मिटींग घेतलेली आनी ते मिटींग आमी ठरयलें सगळ्यांची गांवांतल्या सगळ्यांक भोवन सायनी घेवपाचे आनी पंचायतीन दिवपाचे आनी पंचायतीक इमिडियेट मिटींग आपोवपाची आनी पोलीस स्टेशनार वचपाचें सगळ्या पंचांक सरपंचांक सगळ्यांक घेवन आनी हेजेर एक्शन कितें तरी जावपाकूच जाय. कित्याक आतां सद्या बारीक हें आसा हेजो मोठो परिणाम व्हडलो जातलो फुडें. आयज खंय तरी वचोन हे चोरी करता फाल्यां ते आमच्या घरांनी येवन चोरी करतले. ताका लागून हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय. आयज जो मारव सायडा वेलो विशय जाला हो विशय असो आसा की नांवां बदलून हे लोकांनी चोरी केल्ली आसा आनी चोरी केले अशेंच ती की एक्सायज डिपार्टमेंटांतल्या कुदावांतल्यान चोरी केल्ली आसा. आनी ही चोरी करपी दोन जाण म्हारवा सड्यावयले आसात आनी आख्खे म्हारवा सड्यावयले ते म्हणून उजगांवचें नांव सुद्दां आतां पिड्ड्यार जाल्लें आसात. कारण हे गोंयकार न्हू. हे जर गोंयकार आसलेले जाय जाल्यार आमकां रोखडेच कळटलें आसलें की बाबा हे गोंयकार चोरता म्हणून. पूण गोंयकार केन्नाच चोरी ना, गोंयकार चोर नासतात. पुणून हे जे भुरगे आसात ते आपलें नांव बदलून पूण तरी समीर कवळेकर म्हणून तेजें खरें नांव आसा किरण्णा कवडी मट्टी. हो म्हाजो शेजारचो भुरगो आसा. दुसरो जो आसा तो तेणी आपलें नांव बदल्लां ना मुरली. दुसरो आसा तो मुरली आसा. हे तेंचे गँग आसा आनी ते गँगांतल्यान हे चोरी करताले आनी ते चोरी केल्यात तेजे नंतर ते पकडले तेंकां आनी आयज उजगांवचें नांव हांगा पिड्ड्यार जालां. आयज आमच्या भय हांगा उजगांवांत कितें जालां पळय सगळें ऑल गोवा फेमस कितें हें उजगांवचे भुरगे म्हणून. बट हे आमच्या वांगडा इश्कॉलान शिकताले हिरण्णा कवडी म्हणटा म्हणून तेजें नांव तेजें आतां हिरण्णा हे हिरण्णा कवळेकर म्हणून केलां. अशीच आमी समीर कवळेकर हे आतां अशीच आमची पंचायत बॉडी कोमल जाली तेंकां फेसिलिटी दिता की आमकां कितें वसत जाल्यार मेळना बट तेंकां बेगीन मेळटा कितें वसत जाल्यार. कळ्ळें म्हणजे पंचायतीन मातशें हे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें हेजेर कितें नेक्स्ट टायम कोणाक कितें दितना येवन अशें हें तें कितें फुडें कितें फ्युचर जातलो चिंतपाचें हेजें. आनी मेन खंयू खंय कितें चोरी हें तें जालें जाल्यार पयलीं उजगांवचें नांव येता. कित्याक हे सगळे मायग्रंट येता आनी उजगांवांत रावता आनी कितें चोरी करता आनी कितें करता आनी बट उजगांवचें नांव आमचें फुडें येता. पयर कोणी टायर चोरले तो मायग्रंट तो उजगांव म्हणून आपूण दिला. एटीएम फोडले उजगांव म्हणून दिला आनी कितें केलें उजगांव म्हणून दिला. म्हणात थंय आमचें उजगांवचें नांव येता आनी आमकां खंयू वचत जाल्यार चार चौग जाण विचारता तुमचें उजगांवचें अशें जाल्लें तशें जाल्लें म्हणून. बट आमचें एकूच रिक्वेस्ट आसा की पंचायतीन तेंचेर एक्शन घेवची म्हणून कितें तरी आनी आमकां ते हांगा उजगांव रावले आमी हेंचेर एक्शन घेयना जाल्यार आमी कितें तरी तेजेर हें करतले. कित्याक हांकां उजगांव रावपाक कांयच अधिकार ना. कित्याक आमचें उजगांवकाराचें नांव बदनाम करून तांकां उजगांव रावपाक कांयच अधिकार ना अशें आमी तेंकां कितें तरी हें करतले. पंचायत आनी पुलिशे हेचेर कितें तरी एक्शन घेयना जाल्यार आमकां आमी तेंकां भंय उजगांव रावता आनी तेंकां चान्स दिता की तेंच्यांनी अशें करचें न्हू फुडें समज कितें केलें जाल्यार फुडें तेंचेर एक्शन घेतली आमी. आनी सगळो गांव एक जावन पुलीस स्टेशनार मोर्चा व्हरतले प्लस पंचायतीक हें करतले आमी ग्रामसभेक. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.